आम्ही तुमकां लायक राजदीप भाईक आमी द सेंच्युरी किंग म्हणून वळखतात, जे पुराय गोंयभर सुप्रसिद्ध आसा, पूण ते घरा कडेन कशें आसता? सेंच्युरी किंग हांव फक्त म्हाका पुंडलीक बाबान एक पदवी दिल्ली, कारण आमची जी नाटकां जाले ताचे 100 प्रयोग जाताले. म्हाका दिसता पयलें नाटक कोंकणीतलें सेंच्युरी करपी हांवच मनीस, शिरी रे शिरी अदांतरी 1999. तो पर्यंत म्हाका दिसता शबय बहुजन समाजा नाटकाचे 50 का 60 कितें तरी प्रयोग जाल्ले. कोंकणीचे 100 प्रयोग केन्ना जावनाशिल्ले. सो शिरी रे शिरी अदांतरी हें नाटक आमी 100 प्रयोग कंप्लीट केल्ले. ते गोंयांतलें पयलें कोंकणी नाटक 100 प्रयोग करपी. आनी तेन्नाच्यान तो 100 सेंच्युरी मारपाच्यो हें जाल्यो. पुंडलीक बाबाचें एक नाटक घेवप जाल्यार 100 प्रयोग जावपच. अशें तरेन ते सलग चालू आसा. आतां मेरेन चालू आसा. गांव जाला जाणटो 160 शोज जाले म्हाजे. आयज 160th शो. सो घरा कडेन हांव राजा ना, घरा कडेन म्हजी बायल, कारण घर ते सांबाळटा. प्लस आतां पुंडलीक बाब जेन्नाच्यान नाटकां बरोवप बंद केली तेन्ना मागीर आमकां लेखक सोदपाक लागले. आनी दैव सुयोगान म्हाजे देवाचें बरें म्हणून पुंडलीक बाबा उपरांत म्हाका जर कोण मेळ्ळे जाल्यार हक्काचें म्हणटा ती म्हजी बायल सुचिता. कारण ते इनबॉर्न ते आर्टिस्ट, तातूंत ते बरयता, बऱ्या पैकी बरयता. ते फॉर्मल RJ, ताका खुबश्यो गजाली स्टेजीचेर कितें करप, कितलो वेळ करप, कितें करप, ह्यो सगळ्यो गजाली ताका म्हाज्या परस चड बरें खबर आसा. ते बरें बरयता. सो ते नाटक बरयता आनी हांव प्रेजेंट करता. बरोबर. आय थिंक राजदीपा फाटलो मेन हात. हय, सामको 100%. म्हणजे जसो म्हाका पुंडलीक बाबान घडयलो आनी मागीर सुचिता जेन्नाच्यान आमचो संबंद आयलो, आमी लग्न जालें, तेन्नाच्यान ते म्हाज्या फाटल्यान सारको फाटीचो कणो कसो आसा. बरोबर. खंबीरपण.